eyes, Maya chi poetry study. Ani eyes amu, Pazzi chi, Mary Magdalene atso, seva dolli, uglas bolta. Mary Magdalene, abila chi don tarpir, ponrai chi sat ani so, ya vorsa, Laurentine vesan solmoli. Ani Catherine ya navan, ne tovic nan getle. Bagyot Mary Magdalene, Pazzi chi, Hika Povit Sonskaratso, Kovit Mok Aslo. Da Vasanche Pirae, Tine, Povit Snan Getle, Ani, Apli Kuriche Nirmolpon Samalo, Tine Soput Getlo. Sora Vasanche Pirae, Ti Eka, Carmelite Conventan Vitor Soli. Ani, Matr Zaun, Mary Magdalene, हे नाव तिने विचून काढले. काय वर्षा उपरांत तिच्या पत्न्याची काली रात सुरू झाली. जोय तिका देवान देवचाराच्या आक्रमणाकाळ झुजूंक सोडली. जेन्ना तिका दिसलें की देवान आपल्या एकसुरी साधली म्हूण आनी हे परिस्थितीन तिचेर खूब आडखोळी आयल्यो. पूण कसले परिस्थितीन लेगून मागणी करून आनी मातृपणाच्यो बासो उगडास करून तिणें ह्या आयकोरीचेर जोयत व्हेलें. आनी 5 वर्सां उपरांत तिणें जोयत व्हेल्या उपरांत तिका शांती मेळ्ळी. पाजीची मारी मागदलें 40 आनी 1 हे पिरायेचेर ह्या संवसारांतली ओतोली. आमच्या जिवितांत जायत्यो आडखोळी येता आनी आमकां दिसता देवान आमकां सांडलां. ह्या वेळार मारी मागदलें हिचो आमी उगडास करून तिचेच भाशेन ह्या आडखोळीचेर जोयत व्हरून ती जावन आसा आमकां एक खेरीत एक. तुमकां आमचे हे व्हिडियोज सदां काळ मेळूंक तुमी आमचे यूट्यूब चॅनल लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राइब मात करूंक विसरू नका.